सिराकाच्या पुस्तकाची सुरवात. सगळी जाणवाय देवा कुडची येता, ती सासणाक ताचे सोवे आसा. दर्याची रेंव आनी पावसाचे थेंबे आनी सासणांचे दीस कोणाक मेजूंक तांकोत. अंतराळाची उंचाय आनी प्रिथुमेची रुंदाय आनी पाताळाची खोलाय कोणाच्यान काडूंक जायत. सगळ्या वस्तूं आदीं देवान जाणवाय रचली आनी सासणांक थावन शिडूक समजिकाय. जाणवायेचें मूळ कोणाक तरी कळीत केलां आनी तिच्यो चतूर मांडण्यो कोणाक ठाव्यो. जाणार तो एकलोच भोव भयंकर, आपल्या शिंवासनार तो बसला. सर्वेस्पोर तो, ताणेंच तिका रचल्या, पळयल्या आनी मेजल्या आनी आपल्या सगळ्या रचनांचेर तिका ओतल्या. आपलें देणें कशें मनशा सवें ती उस्ती करता आनी आपलो मोग करतल्यांक ताणें तिका वांटल्या. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. पदवेची आंगोस्त्रां सर्वेस्पोर न्हेसला. आपल्या पेंटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला. जबाब वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगळो संवसार हालोना तसो थीर केलाय. ओरंबाक थावन तुजें शिंवासन घट उबें आसा. सासणाक थावन तूं आसाय सर्वेस्पोरा. जबाब वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. तुजें उतर कदींच हालोना बदलना. संवसार सोरोसोर सर्वेस्पोरा तुज्या घरांत फांगतली पवित्रताय. जबाब वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. उद्गार. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्मू केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें ओ मरण परजळायलें. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुवांवांक घेवन ह्या शिसा लागीं आयलो तेन्ना तांचे भोंवतणी लोकांची व्हड उरपोंज एकठवलेली ती आनी धर्मशास्त्री तांचे कडेन भासाभास करताले ते तांणी देखले. आनी जेजूक पळयना फुडें सगळो लोक अजाप जावन थोटाकलो आनी ताका नोमान करूंक धांवून आयलो. आनी ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमचे भितर कित्या विशीं विवाद जातालो? परते पाळून लोकांतल्या एकल्यान म्हळें, गुरुजी, मुंको देंवचार बसुल्या म्हज्या पुताक तुजे सोरशी हांवें हाडला. तो ताका धरता तितलेय पावटी ताका धरणीर उडयता आनी तो तोंडांतल्यान फेणो काडटा, दांत किर्लिता आनी ताण जाता. आनी ताका काडून उडोयात म्हूण हांवें तुज्या शिसांक सांगलें, पूण तांच्यान नजो जालें. ताणें परती पाळून म्हणलें, ए अविश्वासी संस्थी, आनीक कितलो म्हूण वेळ तुमचे बराबर हांवें आसचें? आनीक कितलो म्हूण वेळ हांवें तुमकां सोंसची? ताका म्हजे सोरशें हाडात. आनी तांणी ताका हाडलो. आनी जेजूक देखना फुडें देंवचारान ताका खुबदायलो आनी तो धोरणीर पडून तोंडांतल्यान फेणो काडून आडवो उदारो लोळतालो. आनी जेजून ताच्या बापायक विचारलें, ताका केन्ना सान अशें जावन येता? ताणें जाप दिली, भुरगो सान. आनी ताचो नाश करूंक बोगोर बोगोर उज्यांत आनी उदकांतूय ताका उडयता. पूण तुज्यान कितें जाता जाल्यार आमचे चुरचुरे धरून आमकां पाव. पूण जेजून ताका सांगलें, तुज्यान जाता जाल्यार भावार्थ धरतल्यांच्यान सगळें जाता. रोकडोच चेड्याच्या बापायन दुखां गळोवन व्हडल्यान म्हळें, भावार्थ धरता, म्हज्या उण्या भावार्थाक आधार दी. आपणाशी लोटोवन येतल्या लोकांक पळोवन जेजून मेळ्या आत्म्याक अशें म्हणून भेकडायलो, ए भेऱ्या मोन्या आत्म्या, हांव तुका फॉर्मायतां, ताच्या वेलो भायर सर आनी ह्या फुडें ताचेर येनाका. बोव मारून आनी भारी ताका खुबदावन तो ताच्या वेलो गेलो. आनी तो चेडो इतलो मेल्लो कसो जालो की सोबार जाणांनी म्हणलें, तो मेलो. पूण जेजून ताच्या हाताक धरून ताका उखल्लो आनी तो उठलो. घरा वेतोच ताच्या शिसांनी ओगीच येवन ताचे लागीं विचारलें, ताका काडूंक आमचे लागीं कित्याक जालें ना? ताणें तांकां सांगलें, मागण्या बगर असली जात खंयच्याच भाशेन काडून उडोवंक जायना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.